सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग। तर सगळ्या केवकार आय होप तुम्ही सगळे बरे असतले। लास्ट वेळेचे तुम्ही सगळ्यांचं पोटपोट माग खरेच खूप बरं दिसले आणि अजून तर कोण न्यू असा या चॅनलचे अजून तर झाल्या प्लीज चॅनलला सबस्क्राईब करा, त्या तुमच्या चॅनलला सबस्क्राईब करा। तर आज प्लॅन असा असा की आज हांव इकडे येला तुम्ही दाखयता सारखं खंय येलो फिशिंग करपा। तर आज हांव हांगा येला एक आमचो कॉमन फिशिंग प्लेसीचेर, आमी हांगसर एवरीडे चडशे आसताच म्हणल्यार गरोवपाक येताना हांगा येतात आमी। तुम्ही पळोवपाक शकता प्लेस सारखो एकदम जबरदस्त आसा, हांगा बसपाक बरें मेळटा सारकें। आनी आमचे दोन स्पॉट आसा हांगसर गरोवपाक, एक वो म्हणल्यार वो न्ही हांगसर आनी वो माड आहा, वो माड डेंजर भरपूर नाल्ल पडटा तेजे। आपय हांगसर आमकां आमचो प्लेस वो हांगा गरोवपाचो आनी ते आमचे सगळे आसा ते सायडच्यान आसा। म्हाजे वांगडा आज आसा सचिन आसा आनी धनंजय आसा। सो हो म्हाजो रॉड हांगा चोडून दवरला हांवें। हांगसर नुस्तें चडशे गोळश्यो नाजाल्यार सांगट मेळटा, बारकेली बाळयो आसता, पायसोळे अशें नुस्तें ते सायडच्यान प्लीज देंवपा देंवपा पळय देंवपा। आनी हांगसर आमगे आसा सचिन बाब, आत्ता जाका मरे धनंजय थंय बसल्या तेणी करी घातलें दिसता। तर आयज हांगा नुस्तें मेळटलें अशें हांव कांयच गॅरंटी दिना, कित्याक ह्या दिसा पावस बी येला आनी आयज सुरी मात चडूच आसा, नुस्तें लागपा अशें म्हाका कांय गॅरंटी लागना। बट तरी आसतना आमी ट्राय करता, वी होप फॉर द बेस्ट, नुस्तें मेळटलें ना मेळटलें अशें सोडून हांवें दोन बांगडे तर घेवनूच येला, कितें तर कूक करतलो अशें म्हणून, ना जाल्यार कांयच फायदो ना येवन अशें 100% गॅरंटी पाव शकना नुस्तें मेळटलें म्हणून। बट डेटा सुद्दां 99.9% गॅरंटी दिता, 100% खंय दिता। चल आमचो रॉड आमी सेट करया, आमचो रॉड तो बेजीकसो रॉड मागेलो, व्हडलें नुस्तें ना जाल्यार कितें फायदो बरो घेवन। सो तो लांब जातो 5 फीट कितें आसा खबर ना म्हाका एग्जॅक्ट। तर आतां आमचो रॉड सेट जाल्लो आसा, आतां पळोवया कितें मेळटा जाल्यार। तर आतां हांगा जालें अशें की आमकां चड पयस कास्ट करपाक मेळना बिकॉज ते सायडच्यान सगळें लागीं लागीं आसा। सो हांवें रॉड थंयच घालून दवरिल्लें आसा, आतां पळोवया कितें लागलें लागलें ना जाल्यार कितें करतले। धनंजय आनी सचिन हांगा पळय चालू आहा। सो हे पळय आतां पळोवपाक शकता हांगा जेन्ना पावस येता पळय न्ही हांगसर तेन्ना उदक सारकी हेजेर पावता, इतलें वयर पावता, तेन्ना हांगा उदक येता पळय न्ही तेन्ना हांगा कितें उडोवन येता। आतां हांगा पळोवपाक शकता तुमी खंयचे तरी इंजेक्शन आसा, हें पळोवया तुमी खंयच्यान उडय म्हणून देवा जाणा। आतां पळोवया आनी चालू अशें की आमी हांगसर आसले फिशींग करपाक आयल्ले आनी आमचे थोडे फ्रेंड नुस्तें मारपा आयला, जे पद्दतीन आमी पयर गेले ते फावडी मारले पळय ते पद्दतीन। सो जर जर तेंकां नुस्तें मेळ्ळें जाल्यार बरें जालें, आमी पळोवपाक जर मेळटलें। सो आमी हांगा कंटिन्यू करत रावतले आनी हांवें नुस्तें हाडलां तें म्हाका निवळ करपाक जाय मातशें। आतां तें फ्राय करपाक युटेन्सिल्स कांयच हाडूना, डायरेक्ट ऑन द फायर, डायरेक्ट फायर ऑन द फायर, फायर फायर करपाक। सो जालें अशें की तेंचो प्लॅन आसलो तो अनसक्सेसफूल जालो आनी तेंची सारकी जालना तें, बट कितें करतले आतां आमी। आमचे आतां गरोवन सुद्दां फायदो ना सर, कित्याक तेंच्यान थंय अशें कितें केलां की हांगा गरोवन नुस्तें लागतलें अशें कांयच गॅरंटी ना, आतां मेळपाचेंच ना। सो आमी आतां करपाक कितें जें नुस्तें हांवें घरा कडल्यान जें हाडलां तेंच फ्राय करपाचें, दोन बांगडे घेवन येलो हांव कितें तर कूक करतलो म्हणून। सो हांव तें मातशें पयलीं नुस्तें क्लीन करता आनी क्लीन करता हांव दाखोवपाक ना चड करून, कित्याक खूब लोकांक तें बरें दिसना, आय डोंट नो वाय। तर आतां हांवें तें नुस्तें सारकें मॅरिनेट करून दवरिलां, म्हणल्यार ताका मीठ मसालो कितें लावपाचें लागता लाव लायलां, आतां पळय दाखय तुमकां कसो जालो। अरे कहना क्या चाहते हो। सो आतां ताका सगळें लायलें आनी आतां ताका मातशें वेळ दवरपाचें, ना जाल्यार ताका सारकें लागपाना तें आमचो मसालो मीठ मसालो कितें हाडलो तें। सो आतां मातशें बसया हांगसर आनी धनंजय आपली काम करता, तो ताका उजो भेटोवपाक स्पेशल काम दिलां, तो तितून एक्सपर्ट। तर आतां धनंजया गे तकल्या एक आयडिया आयला, तो म्हणटा जें आमी नुस्तें आतां मॅरिनेट करून दवरिलां आसा, तो म्हणटा तें केळी पान काडया आनी केळी पानांक तें घालया, तें बांदया आनी तें उज्याचें दवरया म्हणून। सो तेजी आयडिया बरी आसा, केळी पानांचेर नुस्तें बरें लागता। सो सद्दां हॉटेलां खावन बरें ना रे, अशें मातशें एक्सपिरियन्स घेवपाक जाय असली खावपाक खंय न्हू, अशें मातशें एक्सपिरियन्स थंय मातशी मॅमरीज उरता।
तर आम्ही आता त्या दोन्ही केळी पानाचेर असे करून बांधलेले आसा, तुम्ही पळोवपाक शकता. आता मातशे वेळ रावतले आणि मागीर उजो घालपाचो आता आणि रोकडेच ते दोरीपाचे. पळोवया कितलो टायम लागतलो, काय भाजतले काय भाजपाना, ते कशे कळटले ते मागीरच कळटले आमकां. ते जे हांगा नुस्तें मारपाक येले ते गेले आसा. आता हांव तेंकां म्हणून रावल्लो, कित्याक तेंच्यान तर सारके तेंचे जाले जाल्यार नुस्तें पळोवपाक मेळटाले आमकां हांगसर, गोंयशी मेळटाले नाजाल्यार कितें कितें मेळटाले नुस्तें. बट ते फायनली गेले. आता आमगे रावन सुद्दां फायदो ना. आता आमी उजो घालपाक तयार करता. तर आता आमचो उजो जाल्लो आसा. आता आमी हे नुस्तें घेतले आनी हेजेर वयर डायरेक्ट ऑन द फायर. सो आमी पयली दवरिया. एक जाले. सो तुमी पळोवपाक शकता दोनूय नुस्तें आमी दवरलेले आसा आनी उजो सामकें घरघरीत पेट्टा. आतां केन्ना जातलें तें मागीर चॅक करपाचें. सो तरी आसतना आमची प्लेट पळोवया कितें जाली ती. सर्वायवल स्टायलीन नुस्तें भाजप चालू आसा सद्या तरी. आतां केन्ना भाजतले फुडल्यान आसतलो. उजो मातसो चडूच बरो पडटा आमचो, ताका लागून मातशें बेगीन टर्न करपाक पडलें. ते केळी खावली सारकी जाले जाम. जे कोण आजून म्हळ्यार चॅनलाचे न्यू आसा जाल्यार प्लीज चॅनलाक एक सबस्क्रायब करात आनी तशेंच वयताना एक व्हिडियोचे लायक दियात. आमचे नुस्तें आजून चालू आसा, पळोवया ताका मातसो टायम लागतलो. कित्याक अशें कूक करता जाल्यार मातशें टायम लागताच. डायरेक्ट तेलांत घातले आनी दोन मिनटां भितर काडले तशें कांय जायना तेजे. तर आतां अशें जालां की धनंजय मातशें काम आसा सो तो गेलो आनी हांव आनी फक्त सचिना हांगा आसा. आनी तें नुस्तें आतां केन्ना काडपाचें म्हाका कांयच गॅरंटी ना. सो म्हाका दिसता आतां आमचें जालचें. आतां हांव तें काडटा आनी काडून दाखयता तुमकां एक्झॅक्ट मोमेंट ऑफ ट्रूथ कितें जालो तो. हांव एक नंबर झणझणीत वास येता सारको. ताका जें भायल्यान तुमी पळोवपाक शकता तें भायल्यांचें हें आसा तें सगळें केळीचें पान आनी तें सारकें काडलें म्हणटना सगळें मातसो तुरतलें. सारकी सारकी कूक जाल्लें आसा आनी भायल्याच्यान बीन ताका तितलें हें कांय ना. सो हांव टेस्ट करून पळयतां कितें जालें तें. टेस्ट सेम आसा घरा कडेन जें नुस्तें आमी भाजता आनी तेजें कितें करता पळय तशें आसा. बट जालें अशें की जेन्ना आमी घरा कडेन कितें खाता आनी अशें येवन कितें करून खाता तेन्ना खूब डिफरंस जाता तेजे भितर. सो हांव व्हिडियो हांगाच काबार करतां. उदक सारकें क्रिस्टल क्लीन आसा. चॅनलाचेर सबस्क्रायब करात आनी तशेंच व्हिडियोक लायक दियात.